सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां कृपा दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट भेटयतात देवाक दिनवासून अविनाश फेर्नांडीस आयज आपल्या जल्माच्या दिसाक. आनी दुसरे इंतेसांव भेटयता देवाक दिनवासून साल्वादोर लुकस आपल्या जल्माच्या दिसाक. ह्या दोगांय भावांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक मागुया तांच्या जल्माच्या दिसाक. आनी आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. आयज सायबिणीची भेट आल्तो चिकाली वॉटर टँक नाझारेथ मार्किस इग्रेजा लुसी फेर्नांडीस दाबोली व्हडलेंबाट मनीषा फेर्नांडीस आल्त दाबोली वालीस सायड एलेक्स डिसुजा आल्त दाबोली बिहायंड एनएसडी पेमला मार्टिन्स नाकेली रॉकी वाज देवस्वाग्रान जो सिल्वेरा. ह्या गोराब्यांचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भाव भयणीनो आमकां प्रश्न जायते आसात. आमी जितली शिकोवण घेता पवित्र सभेची पवित्र पुस्तकांतली तरी आसतना आमच्या मनान जे प्रश्न उप्रासतात ते प्रश्न आमच्या अणभवाक लागून. हातूंतलो एक प्रश्न म्हजो पेलो कोण, हांवें कोणाक पावपाक जाय, हांवें कोणाची सेवा करपाक जाय. आमचेय प्रश्न ह्या आयचे मिसाचे भेटेन इल्लोसो वेळोगीच रावन आमी देवा मुखार दवरुया. जे प्रश्न तुज्या मनान उपजतात तुज्या भावार्था विशीं शिकोवणे विशीं ह्या वेळार देवा मुखार दवर. आनी जायते फावटी ह्या प्रश्नाचो जबाब आमी फावो ते परी घेवंक ना. जायते फावटी आमकां मेळ्ळेल्या जबाबाक आमी फावो ते परी आमचो जबाब दिवंक ना. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागून सदांच सांकवार मारये सगळ्या दुतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सुरपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. बागयोन पावलून गालिसियेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो जाणें तुमकां क्रिस्ताची कृपा जोडूंक आपयल्यात ताका इतले बेगीन सांडून दुसरें कसलें शुभ वर्तमान तुमी दवरलां म्हूण म्हाका अजाप दिसता. दुसरें शुभ वर्तमान आसा म्हूण न्हय बगर क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान दोणसावंक सोदतात तसले थोडे घुस्पावणार तुमचे मोदें आसात. पूण आमी तुमकां पोरगोट केला त्या शुभ वर्तमाना भायर कोणूय मनीस आमीच तो जावं वो स्वर्गार्थावन आयलोलो तो एक देवदूत जावं दुसरें एक शुभ वर्तमान पोरगोट करीत बी ताचेर शिराप पडों. आदी आमी सांगलां तेंच आतां आनीक एक पावट सांगता. तुमी मांडून घेतला त्या शुभ वर्तमाना भायर कोण दुसरे एक तुमकां पोरगोट करीत बी ताचेर शिराप पडूं.
आतां हांव कोणाक मानूंक सोदताचो तुमकां दिसता, मनशाक की देवाक? वो मनशाक खुशी करूंक बी हांव भायर सोरलां होय? आजून वेर मनशाची खुशामोद करूंक जोर हांवें सोडलोलें, तर क्रिस्ताचो सेवक हांव जावचो नासलो. सांगता तें समजून घेयात भावा भयणीनो. हांवें परगटलां तें शुभ वर्तमान मनशाचे पोदरचें न्हय. खंयच्याच मनशान म्हाका तें दिवंक ना, वो कोणेच म्हाका तें शिकोवंक ना. बोगोर जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उक्तें करूंक सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या उतराक आमचो जाबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. परतून म्हणया, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात बोत्ता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कर्तुत्वां उंचली व्हरती, ताचेर संतोसतात तीं ताणें ती न्याळची. जाबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपूण करता त्या सगल्यांत तो नितीवोन आनीक विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे सासणाच्या सासणाक थारायलोले. प्रमाणीकपणान आनी स्वता परमणे मांडून हाडलोले. जाबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपले पोरजेक तो सुटका दिता. आपलो करार सासणाक स्थापून दिता. पवित्र उर्चीत ताचें नांव, ताची वाखाणणी तोखता नितेकाळी. जाबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. जेजूक कोसाक लावूंक एका धर्मशास्त्र्यान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समृतीन कितें बरयलेलें आसा, तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हळें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हळें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिक्याक वचूंक जेरुजाल्यातावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नागोवण्याच्या हातांत सांपडलो. ताणें ताचे कडेन आसलें तितलें काण घेवन ताका घाय पडसर मार घालो आनी ताका अर्दो मेल्लो कसो सांडून ते पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो याज्ञीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून तो चलत रावलो.
तसोच एक लेवीत तेवशिल्ल्यान पावून चल्लो. ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरून फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामारीकार तेवशिल्ल्यान वेताना ताचे सुरशीं पावलो आनी ताका पळोवन ताका चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे घाय बांदले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एक खानावळीन व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खानावळकाराक दिले आनी म्हळें, ताचो सांबाळ कर, आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जाय जाल्यार हांव परत येतां तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितर कोणें आपूण चोरांच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताचे तांय दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. म्हजो पेलो कोण? वच आनी तुंय तशेंच कर. ह्यो 2 वडी आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यो खेरीत भाशेन कुशीन काडूंकश्यो दिसतात. प्रश्न भाव भयणीनो आमचे लागीं सगल्या कडेन आसात. आनी आमचे प्रश्न जे आसात ते आमी जी कितें शिकोवण घेतल्या ताचेर आनी आमी जो अणभव घेतला ताचेर दल्लेलो आसा. हो धर्मशास्त्री जरूय जेजू कोसाक लावंक ताणें हो प्रश्न घातलेलो. प्रश्न करपाची जो हेतू आसलो तो सारको न्हय, पूण प्रश्न सारको. कित्याक जेजू पेल्या विशीं शिकयतालो. दुसऱ्या सवें कसली वागणूक जावची, कशे भाशेन तुवें तुजेर चुकलेल्याक बक्षिचो, कशे भाशेन तुवें दुसऱ्याक पावचो, तें जेजू शिकयतालो आनी आपल्या जिवितान करूनय दाखयतालो. तर असल्या वेळार जेजू जरी तर पेल्याची खबर करता, दुसऱ्याची खबर करता, जाल्यार हो पेलो म्हणटात तो कोण? जेजून ह्या प्रश्नांक जबाब दिवंक ही वपार सांगल्या. जायते पावटी आमी ही वपार आयकल्या. द पॅरेबल ऑफ गूड सॅमॅरिटन. भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितान आमी शिकोवणी घेतल्या. पवित्र सभा आमकां शिकोवण दिता. पवित्र पुस्तक आमी वाचता तेन्ना आमकां शिकोवण मेळटा. आमी सेर्मांव आयकता तेन्ना आमकां शिकोवण मेळटा. आमी कसलेय कोर्सीस जे आसात ते करता तेन्ना आमकां शिकोवण मेळटा. आमच्या धर्माची भोव करून सारकी माहिती आनी सारकी शिकोवण घेवपाक आमकां जायते तरेची शिकोवण आसा. आनी ही घेतल्या उपरांतूय आनी जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा, भोव करून आमचे पवित्र सभेन जें घडटा, कशे भाशेन आमचे धर्मीक वडील आपल्या जिवितान वागतात, कशे भाशेन आमचे लोक आपल्या धर्मीक जिवितान वागतात, हें पळयल्या उपरांत प्रश्न जायते आसतले. तातूंतलो एकूच प्रश्न हो, कोण तो पेलो दुसरो म्हणटात तो? ही वपार सांगल्या उपरांत जेजूचो प्रश्न परतून ताकाच आसलो. ह्या तेगा मदलो आकांताक अडचणीक सांपडलेल्याच्या ताचो पेलो कोणें जावन दाखयलेशें तुका दिसता? आमचो जबाब पासून आमच्या अणभवांतल्यान येता. आनी ह्या पासत ह्या धर्मशास्त्र्यान आपलो जबाब दिलो. ताचे सवें दया दाखयली ताणें. आनी न्हय जो याज्ञीक पयलीं आयलो आनी आपलें काम आसा म्हणून दुसरे वाटेन सरून गेलो, एक लेवीत आयलो, तोय आपल्या वावराक वचपी धर्मीक वावरान बुडलेलो आनी देखून तोय कुशीन सरून गेलो. कुशीन सरपाक तांकां कडेन कारण आसा, बश्टवना जावपाक. कित्याक देवाक भेट दिवपाक वयता तेन्ना तांणी आनी कित्याकूच बश्टोवंक जायना. आनी हो तिसरो मनीस आसा, ताणें ताची दया करता आसतना सगळी काय बरी भाशेन जेजून बारीकसाण दिल्ली आसा. कशे भाशेन ताणें तें केलें? पयलीं ताणें ताका देखलो आनी ताका देखल्या उपरांत ताका ताचे चुरचुरे दिसले. त्या उपरांत तो ताचे लागीं आयलो. बाबा भयणीनो, आमकांय बीन जायतें देखोंक येता, जायतें दिश्टी पडटा.
आमकां दिसती पडटात आमचीं भाव भयणां कश्टावतात त्रासान आसात तेन्ना चुरचुरे दिसतात काय आमकां? चडशे जाणांक आमकां चुरचुरे दिसतात आनी आमकां चुरचुरे दिसले उपरांत आमी मागीर बरी भाशेन तो आवाज आयकुता, बरें जाता आमकां चुरचुरे दिसतात. पूण चुरचुरे दिसतात तेन्ना हो चुरचुऱ्यांचो आवाज करून लागीं सरता काय आमी असल्या मनशांक जी कोण अडचणीक सांपडलेलीं आसात, त्रासान पडलेलीं आसात, लागीं तरी सरता काय? चडशीं जाणां कडेन आमी लागीं सरचीं ना, कित्याक आमकां त्रासान पडपाक नाका, आमकां आनी भानगडूच नाका. आमकां आनी कसलें तरी काम आसा आनी म्हज्यान आयज वचपाक जायना, आदार करपाक जाय म्हाका पूण करपाक जायना. जशें याज्ञीक आनी ह्या लेविताकूय बीन जालें. लागीं येवन बेस्तोस येवन ताणें फोटो काडूंक नात, तेन्ना म्हण तूं मोबायल नासले. आतां आमी पयलें काम करता, कोणूय असलो मेळत जाल्यार बेगीन बेगीन फोटो काडटा, व्हिडियो काडटा आनी मागीर आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर वा आमच्या वॉट्सॅप स्टेटसांचेर ते वचपाक जाय. मागीर व्ह्यू कितले मेळ्ळ्यात ते पळोवपाक जाय आनी मागीर कमेंट्स कितें येयले तेय वाचपाक जाय. भाव भयणीनो, ताणें तें करूंक ना. ताणें तेल घेतलें आनी सोरो घेतलो. कित्याक? ताका चवनां पडल्यात, ताका घाय पडल्यात. ते घाय ताणें तेल आनी सोरो लावन ताचे घाय ताणें बांदले. दोतोर न्हू तो, नर्सूय न्हू तो, पूण फर्स्ट एड आपल्या मुखार जो कोण पडलेलो आसा ताका फर्स्ट एड ताणें दिली. त्या उपरांत ताका ताणें आपल्या गाडवाचेर घातलो. आयज काल आमचे लागीं सगळ्या लागीं गाडवां आसात. गाडवां म्हणल्यार आयज तांचें नांव मोटरां जाल्लीं आसात आनी आमच्या मोटरांनी आमी कितले पावटी जो कोण अडचणीक सांपडला ताका आमचे गाडयेन व्हरपाक आमी तयार आसा. ह्या सामारियेकारान ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी एके खानावळीन व्हरून ताचो परामर्श केलो. म्हणटच बेस्तो व्हरोन थंयसर ते खानावळीच्या दारार वडोवंक ना, न्हय म्हण बेस्तो हॉस्पिटलान व्हरून सोडून आपूण वचूंक ना. जायते पावटी आमकां व्हडली आडकोड कोणाच्याय भशेन आदाराक पावपाक, कित्याक तुवें वचत जाल्यार मागीर पुलीस कंप्लेन जाता. ताका हाडला तो ताचे बराबर आसपाक जाय हॉस्पिटलान. हें करपाक आमकां वेळ ना, देखून आमकां चुरचुरे दिसल्यात तरी आसतना मुखार सरूंक आमी जायते पावटी फाटीं सरता. जाल्यार ताचो परामर्श करून जाल्या उपरांत आपणाक कामाक वचपाक जाय हेंय बीन तो सामारियेकार जाणा. पूण वेता आसतना आपली जबाबदारी ताणें सोडूंक ना. घडये तो वेळ पासून त्या जखमी जाल्ल्या मनशाचो कोण ते खानावळीन पावूंक ना. ह्या पासत आजून पासून तो आपणाची जबाबदारी घेता. 2 दिनार ताणें काडून ताका दिले आनी कितेंय खर्च जाता ताचो परामर्श करूंक तो तूं कर आनी हांव परतून येता तेन्ना हांव तें फारीक करतलों. भाव भयणीनो, ह्या पासत ह्या सामारियेकाराक द गूड सॅमेरिटन ताच्या नांवान आयज कितल्यो फार्मासी आसात, ताच्या नांवान आयज कितलीं एसोसिएशन्स आसात. गूड सॅमेरिटन नांव कोणाक खबर ना आनी गूड सॅमेरिटन म्हणटात तेन्ना आमी खरीच भाशेन दुसऱ्यांक पेल्याक आदार करपाचो हें चिंतता. आमच्या दियोसिसीन पासून द गूड सॅमेरिटन फंड हो सुरू केल्लो आसा. दर एके फिरगोजीन आपल्या फिरगोजीन द गूड सॅमेरिटन फंड तयार करचो म्हूण आमच्या बिस्पान आमकां सांगला. मनशाक पावला, ताणें ताची सेवा करून दाखयली. वच आनी तुयी तशेंच कर. आयज आमकांय देव हेंच म्हणटा, वच आनी तुयी तशेंच कर. बरेपण कर दुसऱ्या सवें, बरेपण दाखय दुसऱ्या सवें. आनीक जें कितें जी शिकवण आमी पवित्र पुस्तकांतली घेतल्या, जी शिकवण आमच्या दोतोनीन आमी घेतल्या, जी शिकवण प्रवचनांनी आमी आयकल्या, वो जे कोर्सीस आमी केल्या तातूंत आमकां मेळ्ळ्या, ती जिवितान घालपाक दुसऱ्या सवें चुरचुरे कर, दुसऱ्या लागीं सर आनी जाता ते भाशेन तुजीच एनर्जी आनी तुजेच रिसोर्सीस दुसऱ्या पासत वापर. हें करपाक हे भेटेन आमकां कृपा मागुया. गायन घेऊया C19 पेज नंबर 36. C19. C10 पेज नंबर 32. आपल्या काळजात
sobe vopor, Gesù tuझे कालीस मागता, अच्छा दिसा आखे जीने, तेवा कुशी कुरीस लेगो, तुझ्या उदारपणान तूं आमकां दिलें दाखांचो मोगान वेगो जीवी सोडू, Gesù तुझे कालीस मागता, Gesù मागता, कोशेंदिता, सगळेच मोचे, बापाक मोगता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी वयणे आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समरंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरजा. सर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभारताचो गूट परगोटुया. Gesù मेलो, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्यान येतलो. Gesù मेलो, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा
आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात ते सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. वच आनी तुंय तशेंच कर. आमी घेतलेली शिकवण आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान जिवी करूंक आमकां कृपा मागुया आनी बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी तुजी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मिक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा तूं जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा. तुका एकवटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. तुझ्या पवित्र नावात सारखे मधुर संगीत खुसर रस्ता रावचे व्हडले उदक तोंडांतले ना करचे तूं लोक चिंतून मनांत दावचोचे जेजू Patria que nostro vosso uno, Patria que nostro valo, tu
Putulya koso tunasawso. प्रार्थुया. सूर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादुसकायेन भरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. गायन घेऊया F20 पेज नंबर 95 F20. फाल्यांच्या दिसाक आमी पेट ब्लेसिंग हें घडोवन हाडटा. आमच्या कम्युनिटी ग्रुप्सांचेर गुगल फॉर्म रेजिस्ट्रेशन फॉर्म घातलेले आसा. तुमी तुमचे पेट्स आसा तांकां रेजिस्टर करचे. ही सर्टिफिकेट जी आसा त्या पासत आनी सगळ्यांनी तुमी तुमचे पेट्स जे आसात तांचेर आशिर्वाद घेवपाक सोदतात जाल्यार फाल्यां सांजे 4 वाजता तुमी तांकां घेवन येवची. Soboria, tuci sangatria wasa. Sosa soboria, tuci sangatria wasa. Papan makadalang tosos tukadata, Rovi tratmo kaya. Tacha bolang suktin desan soknya, Oche kawai saya. Sosa soto poria, Tuci sakatia wasa. Sosa soto poria, Tuci sakatia wasa.